आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। देशाच्या हेर वाठारा प्रमाण आज गोंय राज्यान 26 जानेराक प्रजासत्ताक दीस मनयतले। राज्य पावंड्या वयलो प्रजासत्ताक दीस सुवाळो सकाळीं 8:15 वरांचेर ताळगांव पठारा वयल्या गोंय विद्यापिठाच्या मैदानाचेर जातलो। राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू सुवाळ्यान राष्ट्रीय तिरंगा बावटो हुबोवन मानवंदना दितल्यान उपरांत गोंयच्या जनतेक उद्देशून भाशण करतले। सुवाळ्याच्या थळार राज्यपालांक मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, मुखेल सचिव डॉ व्ही कांडवेलू, पुलीस महासंचालक, गोंय विभागाचे ध्वजाधिकारी येवकार दितले। आज 26 जानेराक दनपारां 11:30 वरांचेर सत्तरींतल्या नानूस किल्ल्याचेर घर खात्या वतीन आयोजीत कार्यावळीन राणी बंदाच्या उगडासाक आर्गां ओंपतले। पर्येच्यो आमदार डॉ देविया राणे ह्यो राणी बंदाच्या स्मारकाचेर पुष्पचक्र ओंपतल्यो, तशेंच हेर मानेस्त स्मारकाचेर पुष्पांजली ओंपतले। सरकार गुवळे वखदां विशीं कसलेच तरेची तडजोड करिना आनी गुवळे वखदां आड जागृताय आनी कारवाय सुरूच रावतली अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। नशा मुक्ती आनी सुरक्षीत गोंया खातीर सगळ्यांनी यत्न करचे अशें तांणी म्हळें। राज्य कायदो सेवा प्राधिकरणा वतीन आयोजीत गुवळे वखदां विरोधी जागृताय मोहिमेच्या समारोप सुवाळ्यान ते उलयताले। Drug abuse should be treated as a personal problem, as it is a social danger. It harms the body and the mind. It can break families. It leads to crime, violence, and loss of the human potential. What often begins as curiosity or the peer pressure ends in the addiction, disappears, and sometimes death. This is why the drugs are rightly called menace to the society. Our youth are the future of Goa. The protecting our youth from the drugs will never be the optional. It is our moral duty. Let me say this clear and firmly. The government of Goa has zero tolerance towards the drugs. गुवळे वखदांची समस्या ही फक्त गुन्यांवकारी स्वरूपाची न्हय, ती सामाजीक, मानसीक आनी भलायकेची समस्या आसा अशें सरन्यायाधीश न्यायमूर्ती सूर्यकांत हांणी म्हळें। आयतारा कला अकादमीन जाल्ले कार्यावळीन न्यायाधीश जे.के. महेश्वरी, न्यायमूर्ती मनमोहन, न्यायमूर्ती चंद्रशेखर, न्यायमूर्ती सुमन श्याम, न्यायमूर्ती वाल्मिकी मिनेझीस आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले। लोक भलायकी विशीं आतां सादूर जाल्यात, ह्या काळांत आयुर्वेद उपचार पद्दत म्हत्वाची थारतली अशें मत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलां। कूड, मन, आहार आनी जिवनशैली घटमूट दवरपाक आयुर्वेद म्हत्वाचें थारतलें। संवसारांत आयुर्वेद चिकित्सेचो वेगान प्रसार जायत आसा। आयुर्वेदाचे कसलेच वायट परिणाम जायना हो ह्या उपचार पद्दतीचो म्हत्वाचो भाग। आयुर्वेदाच्या दोतोरांक परजळीत फुडार आसा, तशेंच आयुर्वेदाच्या माध्यमांतल्यान एक सशक्त आनी घटमूट पिढी साकारूंक शकता अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। इंडिया इंटरनॅशनल आयुर्वेदा X1 समिटचो समारोप काल श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर जालो, त्या वेळार ते उलयताले। कला अकादमी वाठारांत भरिल्ल्या लोकोत्सवांतल्या दुकानांक उज्याची घडणूक जावन लुकसाण जावचें न्हय म्हूण उजो पालोवपी दळान फावो ती वेवस्था केल्या अशी माहिती ह्या दळाच्या वडील अधिकाऱ्यांनी दिल्या। उजो पालोवपी दळाचे 15 जवान तशेंच 2 गाडयो हांगा कायम स्वरुपी तैनात केल्यात अशें उत्तर गोंय उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यांनी सांगलें। उज्याची घडणूक घडची न्हय म्हूण अंदू दुकानाचो आंकडो उणो केला। दुकानां उबारतना वापरतात तें सामान उजो लागता अशें आसूं नये अशें सगळ्या दुकानदारांक सांगलां अशी माहिती उजो पालोवपी दळान दिली। लोकोत्सवान फिरून मदींच सगळें सारकें आसा काय ना वा सगळ्या दुकानदारांनी फावो ती जतनाय घेतल्या काय ना तें तपासतले अशें ह्या अधिकाऱ्यान सांगलें। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यांत चडांत चड तापमान 33 ते 34 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 19 ते 20 डिग्री सेल्सियस आसपाची शक्यताय आसा। रणजी करंडक एलीट ब गट मॅचीन गोंया महाराष्ट्र आड 8 विकेटींनी हार खावची पडली। ही मॅच पुण्याच्या गहुंजेंतल्या MCA क्रिकेट स्टेडियमाचेर जाली। गोंयान पयल्या डावान 209 धांवड्यो काडिल्ल्यो, उपरांत महाराष्ट्रान 350 धांवड्यो काडीत 141 धांवड्याची आघाडी घेतली। गोंयान दुसऱ्या डावान शेनवारा सांजे मेरेन 6 बाद 210 धांवड्यो काडिल्ल्यो। आयतारा तांचो डाव 248 धांवड्याचेर सोंपलो। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7 वाजता।